फॅक्टर म्हणजे सेम. दोन विषयाचेर आज आमकां सांगपाचें म्हळ्यार एक म्हणल्यार आयज आमी एग्रिकल्चर विशयी सेकेंड दुसरी आमी व्हिडियो कॉन्फरन्सिंगाचे आमच्या सगळ्या झेडियो कडेन आज म्हणजे उलोवप जाले. हांव आमचे सिक्युरिटी डायरेक्टर सगळे नरावणे आनी बाकी सगळे 12 तालुक्याचे झेडियो आसात. तशेंच आमचे जे आमचे क्लस्टर म्हणजे 500 क्लस्टराचे काम चालू आसात तेचे आमचे सगळे कन्सल्टंट जे वेगवेगळे स्टेटीन जे आसात तांकां हांगा येवपाक मेळना खरें, पूण तर तांकां सुद्दां आमी आयज व्हिडियो कॉन्फरन्सिंगाचेर तेंचे कडेन हें केलें की काम आमचें फॉलो केलें आनी जेणे करून क्लस्टरां बरोबरच ते फॉलोअप घेता आसतनाच आयज ऑर्गेनीक फार्मिंगाक बळवा दिता आसतना सगळे झेडव्योक जशें आमी लॉकडावन ह्या टायमा भितर हांव सदांच म्हणटा की जेन्ना लॉकडावन जावन हें कोवीड-19 जावन तर लुकसाण तर सगळींच जाल्या सगळे सेक्टराचें आख्खी तें मागीर गोंय जावं भारत जावं की वर्ल्ड जावं आख्खें सगळ्यांक लुकसाण जालें. पूण तेतूंत भितर हांव म्हणटलो लुकसाण तर ऑरऑल सगळींच जाल्या पूण कांय फायदो जालो असो हांव म्हणटलो की शेतके खात्या मार्फत शेतकऱ्यां भितर एक चळवळ निर्माण जाली, एक क्रांती निर्माण जाली म्हणल्यार हरकत ना. कित्याक आयज आमी मदीं सुद्दां म्हणजे जेन्ना लॉकडावन आसतना सुद्दां आमचे ऑफीस झेडियोचे ऑफिसां किंवां आमचे हेड ऑफीस आमी केन्नाच बंद केलें ना. आमचे संचालक डायरेक्टर किंवां अधिकारी आमच्या ऑफिसांनी किंवां तशें प्रत्येक 12 तालुक्यांनी आमचे झेडियो थंय स्टाफाक घेवन म्हळ्यार मिनिमम स्टाफाक घेवन ऑफिसां ओपन दवरलीं जेणे करून शेतकऱ्यांक कसलो त्रास जावपाक जायना. आनी ह्या सगळ्या काळा भितर आमी एक इतलेंच शेतकऱ्यांक मोटिवेट करपाचें काम केल्लें आसा, अवेरनेस करपाचें काम केलां की आयज आमी जर स्वताच्या पांयाचेर जर आमी उबे आशिल्ले म्हणजे सगळेंच जर आमचे कडेन जें कितें लागता तें आमचे कडेन हांगा आशिल्लें जाल्यार आयज आमी दुसऱ्या राज्याचेर आमकां अवलंबून रावपाक पडनासलें हें जेन्ना आमी तांकां नदरे हाडून दिल्लें आसा. आनी ताका लागून आयज आमी 15 दीस पयलीं हांवें शुक्रवाराक अशें हांवें व्हिडियो कॉन्फरन्सींग घेवन सगळे झेडियो कडेन उलोवप केल्लें. WRDचे अधिकाऱ्यांची म्हणजे चीफ इंजिनियर सेक्रेटरी धरून ते आमचे सगळे अधिकाऱ्यांची हांवें जॉयंट मिटींग घेतिल्ली आनी त्या प्रमाणात हांवें आमच्या झेडियो कामाक म्हणजे ऑलरेडी तुमी स्टार्ट करा म्हणून सांगलें की तेंच्या तेंच्या भागा भितर जे आतां शेताची आमी पावसाची पिकावळ घेतात पीक घेतात तेजे उपरांत त्या जमनीचें आमी दुसरी पीक कसली घेतलें, दुसरी पीक घेतलें जाल्यार आमकां त्या भागांनी आमकां WRDचे बंधारां जे बंधारां आशिल्लें ते आमचे कडेन 337 बंधारां जीं आसात तो रिपोर्ट आमकां सविस्तर WRDन दिल्लो आसा. आनी तेजे भायर ल्हान मोठे बंधारां 2000 वयर आसात. म्हणटकीर हे आमी ऑलरेडी आमचे इंस्ट्रक्शन हांवें दिल्ले झेडियो की तुमी आनी कन्सर्न त्या भागात झेडियो आनी कन्सर्न इरिगेशनचे इंजिनियर जे आसात AEJ तेमी वचून त्या भागांनी ते इन्स्पेक्शन करून त्या बंधाराचे उदक आमी त्या भागांत लोकांक कशें दितले जेणे करून थंय शेतकऱ्यांचो ग्रूप करून आमी शेती ते उदक बंधाराचे उदक पंप लावून आमी त्या शेतकऱ्यांक दिवंक शकता. आनी तातूंतल्यान दुसरी पीक आज खास करून आमी आमकां वेजिटेबल्स म्हणजे मोठ्या प्रमाणांत लागता आनी गोंयांत आमच्या तितले प्रमाणांत करप जायना अशें आमी त्या भागांनी खंयच्या जमनीचेर कितें जावं शकता हें आमी सर्वे करपाक लागिल्लें. आनी आयज जेन्ना 15 दिसांनी परत एक पावटी व्हिडियो कॉन्फरन्सिंगाचेर हांव सगळे आमचे झेडियो कडेन उलयलो तेन्ना एक आयकून तेंचे कडसान रिपोर्ट घेवन सामकें एक बरें दिसलें की 12 तालुक्यांनी आयज आमकां जी जमीन आयज पर्यंत पडत आशिल्ली म्हळ्यार शेती करनासतना कांयच कल्टिवेशन करनासतना अशी दवरली थंय आयज अनेक शेतकरी फुडें सरले आसात. शेतकरी फुडें सरले आसात आमच्या शेतकी खात्या म्हणजे डिपार्टमेंटाच्या अधिकाऱ्यांनी झेडयोनी वचून तांकां गांवगांवांनी वचून मिटींग घेतल्यो आसात, तांकां मोटिवेट केल्ले आसात आनी खंयच्या जमनीक कसली पिकावळ घेवंक शकता, आमी कशें उदक दिवंक शकतात, कशें आमी फेसिलिटी दिवपाक शकतात, आमकां रिक्वायरमेंट कसो आसा, कितली भाजी म्हणजे आमच्या गोंयांत रिक्वायरमेंट आसा आनी खंयच्या जमनीचेर कसली भाजी बऱ्या पैकी जावंक शकता हें तांकां पटोवन दिल्लें आसा. आनी म्हणून आयज 12 तालुक्याच्या झेडियोचो रिपोर्ट म्हाका दिल्लो आसा. म्हजे समज तुमी सांगला की बऱ्या पैकी आमकां आयज सेकेंड पीक घेवपाक जे लोक आमचे तयार जाल्ले आसा शेतकरी जे पारंपारीक पयलीं जे शेतकरी आसा ते आसात त्याच बरोबर काही नवीन भुरगीं सुद्दां खुबशे काल सुद्दां आमकां एक ग्रूप येवन मेळ्ळो आमकां केळावडे त्या भागांतले भुरगे आयले ते म्हणले आमी आमकां हें करपाक जाय आमी शेती वेवसाय बी करूंक सोदता अशे अनेक
म्हणजे ते अशा भुरग्यांक आमी फुडें घेवन ज्या ज्या भुरगीं गांवांनी अशा जे यंग जनरेशन जेन्ना फुडें सरता आनी शेती वेवसाय कडेन वळपाक सोदता तांकां सुद्दां आमी आयज म्हणजे तांकां चड मोटिवेट करून तांकां प्राधान्य दिवपाचें केल्लें आसा कित्याक त्या भुरग्यांक पळोवन लागून मागीर दुसरे भुरगे येवं शकतात. म्हणजे शेती वेवसाया कडेन आयज लोकांचो दृश्टीकोन एक पळोवपाचो एक चेंज जाल्लो आसा आनी म्हणून म्हणटा हांव ह्या लॉकडावन पिरियडा भितर ओवरऑल लुकसाण जालीच पूण शेती हेतूंत भितर एक बरी क्रांती घडून येवपाची अशी घडलेली आसा. आयज आमी एक टायमाक एक कृशी प्रधान राज्य अशें आमचें गोंय आशिल्लें जे 80s आमचे हिस्ट्री जर पळय इतिहास पळयत जाल्यार 75 to 80-85 ह्या दरम्यान चडांत चड जमीन आसा ते लोक कसई सगळे हे करी कोण भात करी कोण आनी कितें पिकोळ करी पूण मागीर कालांतरान शेती वेवसाय कमी जायत गेलो आनी एक वेगळे पद्दतीन जे शेतां कोण करी ते आसते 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 कोण कमी जायत गेली पूण आयज परत एक पावटी आयज शेती कडेन लोक वळपाक लागले आसात. आनी सुरवातीकच जेन्ना ह्या खात्याचो 9 म्हयने पयली ताबो घेतिल्लो तेन्ना साकून हांवें एक सुरवात केल्ली की आयज आमकां गोंयाक खंय तरी आमची शेती कडेन पळोवपाचो दृश्टीकोन जो लोकांचो आसा तो चेंज जावपाचो आसा चेंज जावपाची गरज आसा कित्याक लोक आतां जे शेती पयलीं करी आतां करता सद्द्या आजून पर्यंत आतां म्हणटून नवे करपाक लागले आसात वळपाक लागले आसात ते काही पारंपारीक हे थोडी शेती वेवसाय करणारे जे लोक आसात गांवांनी तेच करी नवी म्हणजे नवी पिढी लोक ते हे करिनासले आनी नवी पिढींनी शेता कडेन वळपाक जाय नवी पिढींनी शेता कडेन उद्योग ह्या दृश्टीन पळोवपाक जाय आनी हे म्हजो पयलींसान प्रयत्न आसलो. आनी आतां ह्या लॉकडावनाच्या टायमार कोरोना व्हायरसाच्या टायमार लोकांक जाणविकाय जाल्ली आसा की आयज आमी आपल्याच राज्यांत रावून आपल्या पांयाचेर उबे रावून जर आपूण आपली जमीन आसा ती जमीन आपूण जर कसली आनी तातूंत जर कसलें उत्पन्न आपूण काडलें जाल्यार आपूण कसलेंच असलें नाका तें असलें महामारी आयली ना कितें आयली जाल्यार आमी आमच्या पांयाचेर उबी रावूंक शकता हें शेतकऱ्यांक कळ्ळें. आनी तातूंतल्यान आयज आमी एक बरी सुरवात केल्ली आसा रिपोर्ट आमी सांगला तशें बरो हें केल्लो आसा. पयर सुद्दां हांवें म्हज्या वाडदिवसाच्या निमित्यान हांवें शेतकऱ्यां बरोबर म्हजो अख्खो संपूर्ण दिवस सकाळचे 7 to 7:30 पर्यंत हांवें कांय तालुक्यांनी भेट दिली कांय शेतकऱ्यां कडेन जे पसून तेंचे कल्टिवेशन आसात तेंचे थंय पाहणी केली तेंचे अडीअडचणी जाणून घेतल्यो आनी जावं ते मागीर खोला पंचायती भितर आमच्या केप्यां तालुक्याक ऑर्किड फ्लावर जावं जावं ते आमच्या गांवडोस गांवडोगरी सारक्या काणकोण तालुक्यात सातपल हांगा जे जमनीचे पहिल्यांदाच जमीन हे करपाक लागले आसात भाजीपालो करपाक ती पाहणी केली जावं ते वाडे गांवांक सांगे नेतुली गांवांक किंवा आमच्या सालशेच्या भागांत किंवा केपेच्या भागांत आंबोली गांव आमोणा गांव असे अनेक शेतकऱ्यां कडेन हांवें धांवती हे दिले आनी तातूंत भितर कांय कडेन अशें आदळ्ळें आमकां की एक उदाहरण तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार हांगा जे सातपदी जे गांवडोंगर ह्या भागांनी जे सातुर्ले ह्या गांवांत थंय सुद्दां एक ग्रूप अशे आमकां भाजी करपाक लागले आसात. पयल्याच फावटी तेमी त्या भागांत पयली ऊस उत्पादन करी ह्या वर्साकच तेमी ऊस सोडून त्या भागांत भाजी रोयली आसा म्हणजे चिली म्हणजे मिरसांग्यो भेंडी आनी चिटकी आनी आयज तांकां ते शेतकरी फार्मर्स आमकां सांगपाक लागले की जेन्ना एक एकरा भितर आमकां उसाचे तेन्ना 1 lakh to 1.20 lakh पर्यंत आमकां इनकम मेळत पूण ही लागवड केल्ले कारणान पयल्याच पावटी करता खरें पूण 2 to 2.5 lakh आमचें उत्पन्न जालें आनी जमीन पळयत जाल्यार खडकाळ सारकी फातराची अशी जमीन अशी बरी अशी सामकी हें न्ही पूण अशें आमी कांय कडेन बाकीच्या आमी जेडीओक सांगलें त्या भागांक ह्या ग्रुपांनी केल्ले आसा तशें बाकीचे फार्मर्स ग्रूप आसा हांकां तयार करा तांकां व्हरून थंय दाखयात म्हळ्यार एक जर कोण असो मॉडल असो म्हणून जर तयार केल्लो आसा जर दुसऱ्या ग्रुपान जर पळयत जाल्यार ते आत्मसात करून घेवंक शकता म्हळ्यार अशे पद्दतीन आयज आमी सगळे कडेन जे दुसरी पीक जे आमी भाताचें पीक घेतात जेन्ना वांयगणी घेतात किंवा पावसाळे घेतात म्हळ्यार खरीप रबी घेतात पूण ताचे नंतर जेन्ना त्याच जमनीचेर आमी दुसरी पीक आमी काडपाक शकतात आनी हेका आमी प्राधान्य दिल्ले आसात आनी आमच्यो सगळीं झेडयो ज्यो आसात ते कामाक लागले आसात आनी आयज म्हाका रिपोर्ट कसो मेळ्ळो की सगळे कडेन 12 तालुक्यांनी प्रत्येक कडेन सगळ्यांनी वाड जावपाची कितले तरी हॅक्टर जमीन आयज परत एक पावटी जे शेती भितर हे जावपाचे आसा जी इतली वर्सां अशी पडत उरती हे एक बरें जाल्लें आसा. दुसरें आमकां जेन्ना हांगा आतां सुद्दां पॅकेज सुद्दां एनावंस केल्ली आसा 20 lakh crore जेन्ना पॅकेज आदरणीय प्रायम मिनिस्टरान जे हें केल्या तातूंत भितर सुद्दां आमच्या शेतकऱ्यांक प्राधान्य दिल्लें आसा
म्हणजे शेतकऱ्यांक खंय चडांत जे कसलेच उणीव भासपाक जायना हो हे ते प्रयोजन केल्ले आसा. म्हणजे शेती कडेन जावं ते आमचे राज्य गोंय राज्य जावं किंवा भारत देश जावं आज शेती प्रधान जावपाच्या दृष्टीने शेतकऱ्यांक उचली पावण्यार व्हरपाचे असे काम आयज हे केल्ले आसा. आनी ताजो भाग म्हणून आयज आमी खंयच्याच दृश्टीनी गोंयचे शेतकरी आहात ते वंचित रावचे न्हू. गोंयचे शेतकऱ्यांक सगळे जे कितें साधन सुविधा इन्फ्रास्ट्रक्चर जे उबी करून दिवपाक जाय ते काम करपाचे आमी हाती घेतला. आनी एक म्हणटा ते आयज तुमकां क्रॉपाचे एमएलए ते हाऊस कितें ऑपरेटर ऑपरेटर ना आनी ताका लागून ना हार्वेस्टराचो सुरवाती थोडोसो आमकां त्रास जाल्लो पूण आतां तो त्रास ना. ऑलमोस्ट आमकां सगळे बाराय झेडी वर्सान आमकां रिपोर्ट घेतलो तालुक्याचो तेन्ना ऑलमोस्ट एरिया कवर जाल्ले आसा. काही भागांनी उरल्या ती मॅक्झिमम आठ आनी आठ दिसां भितर कवर जातली. म्हणजे आमचे कडेन सफिशियंट हार्वेस्टर आसात. जे काही ऑपरेटरां लागून आमकां थोडी कित्याक ऑपरेटर जेन्ना चडशे ऑपरेटर जे आसा कर्नाटका महाराष्ट्रातले आनी लॉकडावना टायमार लागून तांकां थंय हाडप जालो ना आनी काही प्रमाणांत हाडप जाले तांकां मागीर क्वारंटायन करचें पडलें आनी थोडोसो लेट जालो. पूण तरी देखून तो आतां हें जाल्लें आसा. आनी हे टायमार आनी एक सांगपाची बरी गजाल की पेडी म्हळ्यार भात भात उत्पन्न ह्या फावटी शेतकऱ्यांक प्रत्येकाचे आयकूं येता की ह्या फावटी बरी हें जाल्लें आसा. म्हणजे पीक जेन्ना बरी मेळ्ळ्या की जे तेंचे हातूंत भात पयलीं मेळ्ळा ताज्या की भात चड जाला अशें प्रत्येक शेतकऱ्यांक हें येता. पूण हार्वेस्टिंगाक आतां कांय ना आठ दिसां भितर उरलेले आसा ते कंप्लीट जातले. बाबू न्यू फार्मर अशें कितले मेळ्ळ्यात नवे अपकमींग अशें ह्या वर्साक नवे अप्रोच जाल्या बऱ्या पैकी म्हळ्यार आतां आमी म्हणजे आतां तुमकां एग्जॅक्ट फिगर हांव जर हें जाल्यार तितलें दिवंक शकता. हांव प्रत्येक तालुक्यांनी एक धा धा हॅक्टर जमीन वीस हॅक्टर जमीन त्या तालुक्यांनी त्या त्या वाड्यांनी लोक हें करपाक स्टार्ट केल्लें आसा. फार्मर्सांक न्हय तर एका परस एक येत आसा. म्हणजे हें सगळ्यांत म्हणजे जो आतां खऱ्या अर्थांनी आतां फुडें कळटलो कितलो एग्जॅक्ट हें जालें. आतां भाजी आतां पळय भाजीचें आमचें उत्पन्न कितलें आसा. आमकां हार्डली पांच किंवां धा टन आमच्या गोंयांत पिकता. आमचो रिक्वायरमेंट आसा कितलो चारशीं टन आसा पर डे 400 टन आमचे कडेन हार्डली पांच किंवां धा टन जाता. हांगा कितले जर फुडल्या वर्सा कळटलें तुमकां हो जो फिगर जेन्ना वाडून जेन्ना मोठ्या प्रमाणांत जेन्ना गोंयांत उत्पन्न जातली तेन्नाच कळटलें नवे फार्मर कितले आयले ते. आतां मोठ्या प्रमाणांत फार्मर येतात येयल्ले आसात कृषी कार्ड करपाक लागले आसात स्वता वचून जेडीओ कडेन येतात जेडीओ वचून गांवांत तांकां आपयतात नवी नवी स्किमीची माहिती जाणून घेतात नवी नवी बी बियाणे जे आसात सिड्स ताजे भितर माहिती घेतात. म्हणजे भुरग्यां भितर एक हें जाल्लें चळवळ निर्माण जाल्ली आसा की भुरगीं एक शेता कडेन वळपाक लागले आसा. आनी आमचो हेतू होच आसलो की शेती कडेन नवी पिढीनी वळचें की पारंपारीक ते शेतकरी आसा ते आसात पूण नवी भुरग्यांनी वळचें आनी हें खऱ्या अर्थान ह्या सुरवात जाल्ली आसा. ह्या हार्वेस्टिंग सिजनाक विदाउट भायले लेबर नासतना मोठ्या प्रमाणान हें जालें कितें जाणा हार्वेस्टिंगा सुद्दां आतां हे फावटी भायले लोक करनात. आमचे गोंयचे काही मशीन काही ऑपरेटर गोंयचे आनी काही लोकांनी स्वता पयली भाशेन हार्वेस्ट केल्ले आसात. म्हणजे गोंयची लेबर घेवन हांगाची पारंपारीक स्वताची स्वतंत्र लोक आपण देवले आसात. पयली सगळेच लोक आमचे असले शेतकरी दुसऱ्याचे डिपेंड राहो पूण आतां लोक हे केल्ले आसा की शेतां भितर हे केल्ले आसा आनी शेतां भितर लोकांक आतां बरें दिसता. लोकांक अशें जाल्लें आसा की शेती वेवसाय कडेन आसतना गांवांत रावले उपरांत सेफ आसता. शहरी भागांनी गेले उपरांत हे नाका जाल्ले भयानक महामारी जी आसा ती आमकां लागपा नाका आमी शेती कडेन आमच्या गांवांत रावप बरें एक लोकां भितर हें जाल्लें आसा. लॉकडावन एग्रिकल्चर पॉझिटीव लॉकडावन म्हणून म्हणटा हांव लॉकडावना भितर ओवरऑल सगळें लुकसाण सगळें आख्खी वर्ल्डाची जाल्या खरी पूण शेती खातीर एज अ एग्रिकल्चर मिनिस्टर हांव सांगतलो तातूंतल्यान शेतकऱ्यांक आमच्या डिपार्टमेंटाक सगळ्यांकूय बरी शीक मेळ्ळे जेणे करून शेती वेवसाय वाडटलो. दुसरें आमचे फॅक्ट्रीचे बॉयलरचे एक सांगपाक दिवंक सोदता की काही फॅक्ट्रीज जे आसा म्हाका नदरे हाडून दिल्ले आसा काही लोकांनी की पर जेन्ना आमी वर्कींग आवर जेन्ना वाडयली आठ वरां वयल्यान जेन्ना 12 वरां ती अशी आसली की 12 वरां केली तरी पूण 48 अवर्स जेन्ना ते म्हणजे 50 अवर्स जेन्ना काम जाता 48 अवर्स काम जेन्ना जाता तेंच्यांनी तांकां जर फुडलीं काम जेन्ना करून घेतलें तें आनी जर वाडटा जाल्यार तांकां तुमी डबल ओटी दिवपाक जाय आसता. पूण काही कडेन तशें जायना काही कडेन अशें लोक काम करून घेवपाक लागले आसा अशें म्हणून आजू येता की 12 वरां म्हणजे 8-12 वरां केलीं ती 12 वरां स दीस काम करून घेतात आनी पयलींच्या भाशेनच सॅलरी दिवपाक लागतात. पूण तशें न्ही ही वाडयल्ली जी आसा ते कशें कित्याक कमी म्हणजे कमी लोकांनी काम करप पूण चड टायम चड वेळ काम करप
सोशल डिस्टन्सिंग हे जावपाक जाय, चड गर्दी जावची न्हू. त्याच लोकांनी एक लोक जर आज काम करता जे कडेन बरें काम जर आसा जाल्यार आयज जे काम करता ते आतां पयल्यान कामाक घेवचें. जाल्यार एक ते तशें केल्यार आठवड्या भितर एक एक ग्रुपाक तीन दीस मेळटात किंवां एक ग्रुपाक चार दीस मेळटात, मागीर 48 hours जाले. आनी पूण जर चड काम आसा जाल्यार ते रोटेशन दवरून संडे बी नासतना कंटिन्यू दवरून ते संपूर्ण काम करून घेवं शकता. पूण 48 hours वयर जेन्ना काम करून घेतात जेचे 60 hours जाता, 60 hours क्रॉस करपाक शकत ना ते, त्या 12 hours तेमी फूल ओटी म्हणून दिवपाक जाय आसता. पूण ते काय डबल रेट, पूण काही कडेन तशें करना. ते म्हणटकीर टायम वाडयलो खरो, पूण ताचो संपूर्ण हे करून त्याच पयलींच्या हेजेर हे घेता, हे चुकीचे आसा. आमी टायम वाडयलो हेचो अर्थ लोकांक त्रास करपाक न्ही, लोकांक हे करून तेजो 48 hours वयली 60 hours काम टोटल खरें, पूण वयली 12 hours जर काम करून घेतात त्या 12 hours डबल पेमेंट मेळपाक जाय तांकां. काही इंडस्ट्री हे दिनात हे चुकीचे आसा. काही इंडस्ट्रीनी अशें काही लोकांक म्हणटात जर एम्प्लॉय जर विचारपाक गेली ना ना तशें ना, ते 12 hours म्हळ्यार ते 12 hours 6 days करपाचे अशें म्हणटात, म्हणजे तें चुकीचें. तशें ना, ते 12 hours करून घेतले काम जर आसा एक्स्ट्रा करून घेतले हरकत ना, 60 hours काम करून घेवं शकता. पूण त्या 12 hours 48 hours सोडून त्या 12 hours काम घेवन डबल पेमेंट दिवपाक जाय. कंप्लेन आयला ना, काही काही लिखीत येईल ना, पण लोक सांगतात, लोक म्हणतात, थोडे सांगतात सर, असे अजून लिखीत काय आमकां येवना. तुम्ही तुमचे इन्स्पेक्टर्स धाडटलो चेकिंगाक? हय, म्हणजे एकदा हो 3 महिन्याचो पिरियड, म्हणजे अपटू 31 जुलयच आसा हे एक्झामिशन ऑर्डर. 31 जुलय उपरांत केन्ना आमी इन्स्पेक्शन जेन्ना रुटीन करतले किंवा सरप्रायज इन्स्पेक्शन करतले तेन्ना ह्या 3 महिन्याचो एक आढावा घेतले. म्हणजे वी वील रिव्ह्यू दीस वॉट एक्झामिशन ऑर्डर वी हॅव गिवन अँड वेदर पीपल हॅव वर्क फॅक्ट्रीज हॅव वर्कड अकॉर्डिंगली, म्हणजे कोणाचे 60 वयर झाल्या काय ना हे आम्ही रिव्ह्यू करतले आणि त्याच्या प्रमाणे त्यांना पेमेंट दिवपाक सांगतात. सर, 12 hours स्पेशली इज इट बिकॉज ऑफ सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करता व्हॉट इट? ना ना, ॲक्च्युली किती असं नाही की बिकॉज ऑफ दिस COVID-19 पॅन्डेमिक देर इज अ रिस्ट्रिक्शन ऑन मुवमेंट ऑफ वर्कर्स, अँड बिकॉज देर इज अ रिस्ट्रिक्शन ऑन मुवमेंट ऑफ वर्कर्स देर इज शॉर्टेज ऑफ वर्कर्स इन द इंडस्ट्रियल इस्टेट्स, बिकॉज फॅक्ट वर्कर्स कॅनॉट गो टू द इंडस्ट्रियल इस्टेट्स एज दे वेर गोईंग अर्लियर. शॉर्टेज जाल्ल्या कारणान कितें जाता, मागीर फॅक्ट्री एकदा स्टार्ट केली 20 तारखेच्यान केन्ना फाटल्या तेन्ना मागीर, आनी फॅक्ट्रीक एक काम आसा सपोज आनी इतले दीस बंद आशिल्ली पूण लोकांचो डिमांड आसा की आपल्याक हें जाय आपल्याक तें जाय किंवां भायरच्या राज्यांनी ते कितें धाडूंक जाय जाल्यार ते काम जर जावपाक जाय फॅक्ट्रीनी जाल्यार लोक जाय. आनी ते कमी जर लोक आसत आनी चड जर काम आसत जाल्यार ही एक आमी एक ऑर्डर काडून एक तांकां एक ऑप्शन दिला की तूं कमी कामगार आसा तांकां दिसाक 12 hours करपाक चान्स दी आनी तुजें काम करून घे. दीस इज फॉर एक्सेप्शनल प्रेस ऑफ वर्क, म्हणजे तुजे कडेन खूब काम आयलां आनी तुजे कडेन कामगार ना जाल्यार तुवें ते कामगार आसा ते घाल 12 hours काम करून घे तांचे कडल्यान आनी तुजें काम कंप्लीट कर. म्हणजे तुजे कितें टार्गेट आसा, तुजे कडेन कितें ऑर्डर्स आसा तो कंप्लीट कर फॉर ऑप्टिमम युटिलायजेशन ऑफ वर्कर्स अशें म्हणपाक जाय. ज्या कंपनीन थोड्या लोकांक काढलेले आसा बिकॉज ऑफ दीस कोविड तेंचे कितें तेंच्या बरेपणा बद्दल कितें चिंतलेले आसा? ना, आमकां ताज्या बद्दल आमकां कांयच पावर कोणें सपोज लेड ऑफ केला कोणाक, कोणाक थंय टर्मिनेट केल्या, पण एके वटेन आमच्या प्रायम मिनिस्टरान सांगला की कोणाक टर्मिनेट करचें न्ही, लेड ऑफ करचें न्ही, जाल्यार हे इशू सगळे अंडर इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट म्हण किंवा आणि कसले एक्ट म्हण अंडर लेबर डिपार्टमेंट तांच्यांनी पळोवपाक जाय. पण डिस्प्यूट खंयचे आसा सध्या तर काय चालना ना? ना ना, लेड ऑफ करप किंवा कोणाक टर्मिनेट करप हो मागीर तांच्या इंडस्ट्रियल रिलेशन्साचो भाग जाता न्ही, ते लेबर डिपार्टमेंट करता. ह्या विशयाचे जर वर्करांचे एक्सप्लॉयटेशन जाता जाल्यार कितें प्रोविजन टेक एक्शन तुमकां कितें? ना ना, आमच्या अंडर काय प्रोविजन ना, आम्ही फक्त वर्किंग आवर्स आवर्स ते झाले चार वाटांच्या ओटी दिली ना त्यांना. आमच्याकडे सरळ एक लेटर आमच्या ऍड्रेसाचेर बरोवपाक शकता, आमच्या सराक दिवपाक शकता, कोणाकूय दिवपाक शकता, आमच्या इन्स्पेक्टराक सुद्धा बेश्टे असे बरोवन धाडपाचे. आम्ही इन्व्हेस्टिगेशन करतो आणि ऍक्शन घेतले काय देऊ ना आणि दी आणि बँक डिटेल्स घेतले की दिले काय ना. पण ह्याचे मॉनिटरिंग मेकॅनिझम ऑलरेडी इन प्लेस
हय इन्स्पेक्टर करतले न्ही पहिली वर्स जावं दी पिरियड तीन म्हयन्याचो पिरियड आसा व्हेरी विच इज अ व्हेरी शॉर्ट पिरियड एकदां जुलय जालो कित्याक आतां इट कुड बी एक्सटेंडेड रोकडेच इन्वेस्टिगेशन करप बरोबर न्ही बट इट कुड बी एक्सटेंडेड फर्दर इफ रिक्वायर्ड इफ दे विल डिपेंड अपॉन व्हाट इज द प्रोग्रेस ऑफ कोविड 19 पेंडेमिक ओके ओके शेयर